हो ना हो विश्वजीत राणे असा जो भियल्लो आसा कडकडलेलो आसा हो प्रमोद सावंत मुखेलमंत्री गोंयचो हो भियल्लो आसा कडकडटा सद्याक आमी भिवंक ना अजून बसता आमी ठाम मतान आसा की जेन्ना पर्यंत आमचो डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हारपाना आनी ह्या सरकाराच्या यंत्रणान पुलिसांनी फोर्सफुल्ली आमकां भायर काडल्या ऑर्डर येयल्या म्हणटा ऑर्डर आमकां दाखोवंक ना बींग हांव आमदार आसून म्हाका उखलून झरोन ह्या स्टेप्सांचेर झरोन म्हाका हांगा सकयल दवरला आयज ही दादागिरी ह्या बीजेपीची जाल्ली आसा विधानसभेन भायर घालताले आयज ह्या ऑफिसांच्यानी आमकां भायर घातल्या आयज हांगा जाणटी बायलां आसा जी बायलां कालच्यान 24 वरां जालीं कालच्यान ती हांगा आसा मातशी बसून तांकां आपुलकाय ना एक मातशी तरी काकूड हाडपाची आसली की बाबा येवन तरी ताचें कितें सांगचें कोण मामलेदार आसूं कोण कलेक्टर आसूं कोण मिनिस्टर आसूं जावं चीफ मिनिस्टर आसूं कोणाक काकूड ना गोंयकार मेल्यार चलता पण ह्या दिल्लीकारांची पोटां भरपाक जाय आमकां ह्या दिल्लीकारांक हेंकां आख्खें गोंय सोंपोवपाक जाय आतां एक सांगता आमी हे गोंय हे आमचे दायज आसा ही आमची माती ही आमची आवय ही आमी आवय विकपाक दिवपाना मोरासर झूज दितले ही आवय कशीच मारपाक दिवपाना हे आवयक आनी आवयच्या भुरग्यांक आमी कशाच मारपाक दिवपाना तुमचे पॉलिटिक्स गेले ते लायक आयज आमी ठरयतले गोंयकार ठरयतले गोंयांत कितें जावपाक जाय तें ही दादागिरी तुमची आसा ह्या दादागिरीक लागून आमी भिवपाना तुमी दादागिरी घेवन वचा दिल्ली तुमी दिल्ली वचा हांगा रावं नाका गोंयांत दादागिरी चलपाना आयज हांव परत एकदां सांगता गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा गोंयकार आमी समज एकजूट जायना जाल्यार अशेंच आमकां झरोन भायर मारतले आयज म्हाका मारला अशें प्रत्येक गोंयकारांक मारतले हे भायली लॉबी जी येयल्ली आसा ही फक्त पयशांची लॉबी आसा हे विकते घेतल्या ह्या मिनिस्टरांक ह्या सीएमाक आतां आमकां विकते घेवपाक तुमचे कडेन काम आसतात ना आसा जाल्यार येवन दाखया हांगा जाता तितले करोड आमी हांगा कोर्टाक उजो पेटयता तुमच्या आमकां आपस्ताद दवरता की आमी गोंयकारांक वांगडा उजो कशें रावतले आनी फुडले पिळगेक एक दिशा दाखयतले एक क्रांतीची दिशा दाखयतली की क्रांती घडोवंक शकता खूब जाण म्हणटा हो बीजेपी अशें जाल्या तशें जाल्या अरे बाबा तुमचे घडे भरल्या आनी ह्या घडे जे आसा ते काबार करपाक आमी आवाज उठयल्लो आसा आनी आवाज आनीक नेटान जातलो आनी आयज हांव डिक्लेअर करता तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव डिक्लेअर करता की जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड फाटी घेयना तेन्ना पर्यंत हांव उपोशनार बसतलो मोरासर मेल्यार चलता जेन्ना पर्यंत हे डिमांड फाटी घेयना हांव हांगा उपोशनार बसतलो भायर नाका भायर मात हो डिमांड जेन्ना पर्यंत आमचे जे आमी मागलेले आसा आमी जे डिमांड केल्ले आसा आमच्या गांवाक लागून आमच्या मतदारसंघाक लागून मेल्यार चलता मात जेन्ना पर्यंत हे डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी उपोशनार बसतले आमचो मोडे घेवन तुमी मागीर वचा आनी त्या मोड्याक श्रद्धांजली रवी नायकाक दिल्या पळय तसली श्रद्धांजली दिवं नाका तसली श्रद्धांजली नाका आमकां श्रद्धांजली जाय नाल्यार आमचें गांव उरलेली ते बेश्टी नांवा पुरती तुमी हे श्रद्धांजली दिता पळय तसली श्रद्धांजली हांव सांगता सगळ्यांक मेलो जाल्यार श्रद्धांजली म्हाका तसली नाका खरें नाका आमच्या गांवांत मोसंडेन लासयल्यार पुरो म्हाका तुम्ही पळयतात GNH.